वर्साचे नवे सुरवात हांव तुमकां सगळ्यांक गुढीपाडव्याची उर्वरीत परबी दिता आनी देवा कडेन मागता. आतां आमी विठोबा आनी दुखणेच्या देवळान आमी भेट घेवन आयली. देवा कडेन मागता की तुमकां सगळ्यांक सूख समाधान आनी तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद. मानवी मोनीजीन खूब परिश्रम करून मानवी मोनीजी खूब परिश्रम करून तन मन आनी धन घालून सगळ्या गरीब लोकांची खूब मदत केल्या. आनी तांणी योजनाय भरपूर तरी सुरू केल्या. बऱ्यो प्रामाणीक गोष्टी तांणी बऱ्यो तरेन सुरू केल्या. हांव थोडी म्हणटा योजना थोड्यो म्हणटा. आमचे परिश्रम करून गरीब लोकांक खूब मदत केल्या. आनी तांच्यो योजना ज्यो काय आसा त्यो तांणी बरे रितीन बरे प्रभावी रितीन तांणी सुरू केल्या. नारी वंदना योजना म्हण नाजाल्यार कौशल विकास योजना नाजाल्यार गरीब कल्याण योजना. मागीर तांणी बायलां खातीर तांणी बरे भशेन तांणी पोषण शक्ती योजना ह्यो सगळ्यो तांणी योजना बऱ्यो सुरू केल्या. आनी गोंयच्या सरकारांनी बी लाडली लक्ष्मी स्कीम धर नाजाल्यार गोवा ग्रामीण स्कीम ह्योय तांणी आनी हे वाट्या चलयांक बरे भशेन तांणी सगळ्यो योजना बी सुरू केल्या. तें तुमकां खबर आसा. आनी आमी हांगा खुबश्यो म्हाका बायलां दिसतात आनी हांव सदांच म्हणटा की बायलां भितर सदांच तांक आसता. म्हणल्यार ते जे पळय काम ते घेतात ते ती बरे भशेन मन लावन जबाबदारीन प्रामाणीकपणान आनी निश्ठेन करतात. आनी खंयचोय क्षेत्र बायलां चूज करून ती घर संवसार चलोवन नाजाल्यार ती काम करून सगळ्या क्षेत्रांनी ती बरे भशेन आनी वेवस्थीतपणान काम करतात. आनी भारतीय जनता पार्टीन बायलांक खूब प्रोत्साहन दिलां आनी तांचे सशक्तीकरणाक लागून खूब तरी वावडी केल्या माननीय मोदीजी. 7 मे मतदान दीस म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमचे मोलादीक मत तुमी भारतीय जनता पार्टीक दितले म्हणून ही आमची मना काळजांतल्यान तुमकां सगळ्यांक मागणी. ते सगळ्यांक कर्तव्य जाता काय ना तुम्ही तिका निवडून जेव्हा चड कर्तव्य तुम्ही ह्या खेपे गोवाक बी सगळ्यांक सांगपा जाय घरांतल्या फुडाकार घेवन पण आमकां ती केल्ली जाय तर तुमी आमचें आयकुपा जाय. अशें तुमी गोवाचें आयकता तुमी आमचें आयकुपा जाय अशें जर सांगलें जाल्यार मागीर व्हडलेशें प्रॉब्लेम ना. पूण एक लक्षांत दवरा प्रायम मिनिस्टरान एक एज्युकेटेड शिकिल्ले बायल मनशेक दक्षिण गोंयच्यान रिप्रेझेंट करपा खातीर धाडल्या. एक ती निवडून येतकीर दक्षिण गोंयांत इतिहास जातलो की दक्षिण गोंयांतल्यान पयले खेपे खासदार म्हणून एक महिला पावतली दिल्ली. हो गोंयच्या राजकारणांतलो मोठो इतिहास. त्या इतिहासाक तुमी सगळे साक्षीदार. तातूंत बरयलें वतलें की कोणे खंयच्या निवडणुकी खंयच्या लोकांनी सपोर्ट केलो किंवा खंयच्या लोकांनी इलेक्शनाक भाग घेतिले तातूंत तुमचेंय आसतलें. आनी म्हणून तुमकां एक इतिहास करपाची संदी मेळ्ळ्या ती तुमी घेवची. आमचें स्वप्न आसा की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी परत तिसरे खेपे प्रधानमंत्रीच्या कदेलार बसोवचो. आमचें लक्ष क्लियर सामकें टार्गेट क्लियर. टार्गेट तिसरे खेपे प्रधानमंत्री म्हणून नरेंद्र मोदीक त्या कदेलाचेर बसोवप हें आमचें टार्गेट आसा. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जर त्या कदेलाचेर बसयलो जाल्यार पल्लवी देप्याक खासदार म्हणून दिल्लीक धाडप हें आमचें दुसरें टार्गेट. म्हणजे अशें आसा सारकें गणीत क्लियर आहा. आनी म्हणून हांव तुमचे कडेन खास मागपाक गेलो की हें इलेक्शन हें फुडले 5 वर्सां देश खंय वतलो देश खंयच्या डायरेक्शनान वतलो. सो देशाचें नेतृत्व करपी निवडून दिवपाचें हें इलेक्शन. हें गोंयचे आमदार पॉलिटिकल हे पंचायत सरपंच तसलें इलेक्शन न्ही. आनी म्हणून हें इलेक्शन अत्यंत म्हत्वाचें देशाचें भवितव्य ठरयता. आनी देशाचें गेल्ल्या 10 वर्सांत नरेंद्र मोदीन दाखोवन दिलां की कणखर प्रधानमंत्री जो देशाचो स्वाभिमान जगांत पावयता असो प्रधानमंत्री आमी नरेंद्र मोदीच्या रुपांत पळयला 10 वर्सांत. पयर ताणें 4 साकून 9 जाणांक फाशीची शिक्षा जाल्ल्या मनशाक परते हाडले. म्हणजे वाघाच्या जबड्यात हात घालून कोणाक सोडोवप पळय तशे पद्दतीन ताणें आज पर्यंत परदेशांत कोणाक फाशीची शिक्षा जाल्या तो परतो सही सलामत म्हणटा तो केन्नाच येवना. ताची फक्त बॉडी आहे. पयल्या खेपे 9 जाणांक 8 दीस आशिल्ले फाशी दिवपाक. 8 दीस आसतना प्रायम मिनिस्टर त्या राजा कडेन उलयलो प्रिन्सा कडेन उलयलो आनी ताणें तांकां फाशीची शिक्षा माफ करून तांकां प्लेनार बसून धाडून दिलो. हांगा एअरपोर्टार देवतकीर डायरेक्ट ते वचून प्रधानमंत्र्याच्या घरा कडेन ताजे पांय धरले जाल्यार तुका लागून आमकां पुनर्जन्म जाता. म्हणजे जो आपल्या प्रजेक पुनर्जन्म दिवपा खातीर वावुरता त्या मनशाक परत प्रायम मिनिस्टर करपाची गरज आसा काय ना. तुमकां पडटा तुमकां काळजा बेश्टें हांव भाशण करता म्हणून तकली हाले नाका. तुमच्या कॉन्सियन्साक हात घाला आनी विचारा की देशाचो प्रधानमंत्री फुडले 5 वर्सां खातीर जावपाची योग्यता प्रधानमंत्री कडेन आसा काय ना.
हें तुमच्या कॉन्शियन्साक पडपा जाय तें पटलें